सोशल मिडियाचेर तुम्ही E20 विशीं जायत्यो वावड्यो आयकल्या आसतल्यो. E20 पेट्रोलान इंजीन इबाडटा, इन्शुरन्स क्लेम रिजेक्ट जाता आनी अश्यो बऱ्योच वावड्यो लोक पातळयत आसात. ह्यो सगळ्यो गजाली खऱ्यो आसात काय वावड्यो? चलात एक एक करून E20 विशीं तथ्यां पळोवयात. भारतान E20 पेट्रोलाची विक्री सुरू केल्या, मात तेच वेळार सोशल मिडियाचेर चुकीची माहिती व्हडा प्रमाणाचेर पसरूंक लागल्या. खंयच्याय गाडयेत सादो बिगाड जरी जालो जाल्यार ताचे कारण E20 पेट्रोलाक दिवपाची लोकांक संवय जाल्या आनी अशा ह्या वावड्यांक लागून जायते लोक खरें कितें तें पळयनासतना हेच सत्य समजूंक लागल्यात. मात हें सत्य न्हय, सत्य वेगळें आसा. बऱ्याच लोकांचें म्हणणें अशें की E20 धोरणाचो फायदो फकत एका व्यक्तीक वा एका कंपनीक जातलो. मात वास्तव कितें? भारतभरात शेकड्यांनी डिस्टिलरीज इथेनॉल तयार करतात. ऊस, मक्या कणसां आनी अतिरिक्त धान्य पुरवपी लाखांनी शेतकार ह्या व्यवस्थेचे थेट लावार्थी आसात. सरकारान शेतकारांक व्हडा प्रमाणाचेर आर्थीक लाव पावयला, जातूंतल्यान गांवगिरे अर्थवेवस्थेक बळगें मेळ्ळा. दुसरी वावडी, 1 लिटर इथेनॉल तयार करपाक 10,000 लिटर उदक लागता. इतलें उदक लागता, पूण ते पुराय इथेनॉल तयार करपाक न्हय. जाल्यार ह्या आंकड्यांत पीक उगोवपाक लागपी उदक आनी इथेनॉल तयार करपी प्रक्रिया ह्यो दोन वेगळ्यो गजाली एकठांय आसात. ऊस, मक्या कणसां, धान्य ही पिकां भारतात घेतलेच, पूण तेच वांगडा इथेनॉल उत्पादन प्रक्रियेत त्या पिकांक आनी शेतींतल्या उरिल्ल्या सुरिल्ल्या उत्पादनांक अतिरिक्त बाजारपेठ मेळटली. आता सगळ्यांत व्हडली वावडी, E20क लागून इंजीन इबाडटा. पूण जर हें खरें आसत जाल्यार भारतांतल्या लाखांनी दुचाकी, चारचाकी गाडयांचेर व्हडा प्रमाणाचेर कागाळी दिसतल्यो आशिल्ल्यो. वाहन उत्पादकांच्या आंकड्यां प्रमाण 2025-26 ह्या आर्थीक वर्सा 1.5 कोटीं परस चड पोरण्या गाडयांचें सर्व्हिसिंग जालें आनी E20क लागून इंजिनाचें लुकसाण जाल्ल्याचो एक्कूय पुरावो मेळूंक ना. आयज भारतांत तयार जावपी चडश्यो नव्यो गाडयो E20 सुसंगत आसात. आनी हय, E20 वापरल्यार इन्शुरन्स क्लेम मेळना. हें चुकीचें. मोटार इन्शुरन्स अपघात, चोरी आनी तिसऱ्या पक्षाचें लुकसाण ह्या खातीर आसता. फकत E20 वापरलो म्हणून इन्शुरन्स कंपनी तुमचो क्लेम न्हयकारूंक शकना. वाहन उत्पादक आपल्या E20 सुसंगत गाडयांची वॉरंटी सुद्धा मान्य करतात. E20 फकत इंधन न्हय, ही भारताच्या फुडाराची वाट आसा. इथेनॉल मिश्रणान भारताचे आयात तेलाचेर अवलंबन कमी जातलें. देशान 1.97 लाख कोटीं परस चड परकीय चलनाची बचत केल्या. जागतिक युद्ध, तेलाचे दर आनी भायल्या संकटांच्या काळात भारताक आर्थीक बळ मेळ्ळा. हें उर्जा स्वावलंबनाकडेन एक व्हड पावल. दर एका व्हडल्या सुधारणेचेर प्रश्न येतातूच, मात तांची जाप वावड्यांनी न्हय, तथ्यांनी मेळटा. E20क लागून शेतकऱ्यांक फायदो जातलो, पर्यावरणाक फायदो जातलो, देशाची उर्जा सुरक्षा मजबूत जातली, परकीय चलनाची बचत जातली आनी आत्मनिर्भर भारताक नवें बळगें मेळटलें. वावड्यांचेर न्हय, तथ्यांचेर विश्वास दवरात. E20 वापरात, भारताच्या उर्जा स्वातंत्र्याक बळगें दियात.